नमस्कार. सगळ्यात पयलीं जे आमचे पत्रकार भाव हांगा आयिल्ले आसात, प्रिंट मिडिया आनी डिजिटल मिडियाचे आमच्या कॅटरिंग एसोसिएशन ऑफ गोवा तर्फे स्वागत करता. आज आमी जी पत्रकार परिशद हांगा घेवपाचें कारण तुमकां खबर आसतलें. सादारण अंदाज तुमकां आयला आसतलो. टेबलाचेर जो सिलिंडर आसा तो ह्या विशयाचेर. ही पत्रकार परिशद घेवपाक आमचे खजिनदार बाब रोहित हांगा आसा, बरोबर सेक्रेटरी मोहम्मद, आमचे एसोसिएशनाचे पदाधिकारी बाब नवीजी, दीपा आनी विघ्नेश. ही पत्रकार परिशद घेवपा फाटल्याचो उद्देश जो सिलिंडर जी सप्लाय आमकां जायना ते विशयी. कारण लग्नाचो सीझन ऑलमोस्ट लागीं आयिल्लो आसा. आमची हिंदू भावाची लग्नां, मुंजी, त्याच बरोबर मुसलमान भावाची शादी, कॅथलीक भावांची काजरां, अशे वेगळे वेगळे बर्थडे रिसेप्शन हे आतां ऑलमोस्ट सुरू जायत आयला. म्हणजे एप्रील आनी मे म्हयनो हो आमचो कॅटरिंग बिजनेसाचो एक हे म्हणटा तसो पीक टायम. आनी हे वेळार सिलिंडराचो सप्लाय जायना हाचो कारण म्हळ्यार जो देशांत जी झगडी चल्ल्या ताका लागून हे जायना. आतां सिलिंडर जे डॉमेस्टीक सिलिंडर आसा ते घराघरांनी पावोवपाची वेवस्था आमचे पंतप्रधान मोदी हांणी केल्लो आसा. तेच बरोबर आमच्या गोंयचे आमचे लाडके मुख्यमंत्री हांणी ती वेवस्था केल्ली आसा. पूण ज्या पद्दतीन हॉटेल इंडस्ट्रीक जे सिलिंडर पावूं जाय आशिल्ले तशें ते पावना. आनी सगळ्यांत कठीण परिस्थिती आयली म्हणजे ती आमची जे कॅटरिंग आसा पळय, कॅटरर म्हटल्यार जे सिलिंडर सप्लायर जे आसा न्ही ते सिलिंडर दिवपाक तयार ना. हे परिस्थितीन आमी कशें लोकांक जेवण दिवपाचें हो एक मोठो प्रश्न आमचेर आयिल्लो आसा. ताका लागून ही परिशद घेतिल्ली आसा. आनी हो विशय लक्षांत घेवन आमी फाटल्या आठवड्यात आमचे लाडके मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांकां आमी निवेदन दिल्लें आसा. आनी तांणी आमकां एश्युरन्स दिला करता म्हणून. तागेल्या स्टायलीन ताणें सांगलां आमकां भिवपाची गरज ना म्हणून. पूण आजून मेरेन कांय जावना. सो ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां आमी विनंती करता की जाता तितलो बेगीन हो प्रश्न सुटावो करचो. आतां विशय कसो आसा, जे कॅटरिंग म्हणटकूच आतां एक सादारणशें एक बारीकशें एक्झाम्पल दिता. एक लग्न म्हणटकूच एक 700-800 लोकांचें जर लग्न आसत जाल्यार तातूंत वेगवेगळे डिशीज आसतात. आनी ते डिशीज आतांच्या भुरग्यांचे मागणे प्रमाणे लाय काउंटर्स, जे लाय काउंटर जे आसा, फॉर एक्झाम्पल ती रुमाली रोटी म्हणा, जिलेबी म्हणा, मागीर थंय वचून मंचुरियन करचें पडटा, चायनीज आयटम, मागीर तांणी थंय मागीर मिरची, पुरी तसले आयटम करचे पडटा. म्हणजे सादारणशे 800 लोकांची ऑर्डर आसत जाल्यार 7-8 सिलिंडर ते सायडीचेर व्हरचे पडटा. ही परिस्थिती सद्या आमचे कडेन ना. आनी ताका लागून जे आमचे ग्राहक आसात, जे लोकांनी ऑलरेडी आमकां ऑर्डरी दिल्या, तांचे आमी एडवान्स पयशे घेतल्या, तांकां हे प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी समजोवता की लायव्ह काउंटर हे सिजनाक एटलिस्ट हो सिलिंडराचो विशय सोंपा पर्यंत आमी दिवपाक शकचे ना. सो तुमी आमकां सहकार्य करचें. ताचे बदलाक आमी दुसरे कितें आयटम तुमकां दिता. आतां जे आमचे कॅटरिंग एसोसिएशनाचे जे काही मेंबर्स आसा तांकांय आमी विनंती करता. एक सिच्युएशन हे मातशें वेगळे पद्दतीन आयला. जशें फाटल्या वेळार जसो कोरोना येयलो पळय तसो हो एक सिलिंडराचो विशय भयंकर गंभीर जाला. सो एक एसोसिएशनाचो आमचो मेन उद्देश कितें, एकामेकाच्या हातांत हात घालून जे कितें विशय आसा ते सुटावे करचे. आनी ताकाच लागून हें एसोसिएशन आमी स्थापन केल्लें. आज आमकां प्रेस कित्याक घेवची पडली तर आमकां कॅटरिंग एसोसिएशनाक म्हणजेच कॅटररांक सिलिंडर मात्तूय मेळना. ताका लागून ही प्रेस घेवची पडली.
आता अशी परिस्थिती आमची कॅटराची जाल्यार कितें जाता एक कॅटर आमचो अभिजीत नोरा कॅटर ताजे कडेन कांयच न्ही म्हणल्यार 50-60 जे कामगार पळय डेली आसता तांकां सुद्दां जेवण दितलो आमचे कडेन सिलिंडर ना इतली क्रिटिकल कंडिशन आमगे जाल्लें आसा सो जेन्ना आमकां सिलिंडर मेळना तेन्ना ते लोकांक आमी कशें सांबाळटले कशें तांची वेवस्था करतले आनी ते कशें आसा ते सगळे आमचे गोंयकार आसता अशें ना थोडे भायले आसता ते एकदां गेले जायत न्ही जाल्यार मागीर ते येवपाक मागीर 5-6 म्हयने काडटा सो आनी हो पीक जो आमगेलो टायम जो आसा आतां सिजनाचो त्या वेळार सिलिंडर आमकां जी आमची वेवस्था आमच्या मुख्यमंत्री दोतोरान करची अशी एक एसोसिएशना मार्फत मागणी आसा विनंती आसा कारण सदांच डॉक्टर प्रमोद सावंत हे आमचे बरोबर आसा कॅटरिंग इंडस्ट्री बरोबर ते सदांच आमकां सपोर्ट करता सो एक माध्यम प्रेस हातूंतल्यान आमी तांकां विनंती करता की तांणी आमकां हाजेर हो प्रश्न आमचो हो सुटावो करचो धन्यवाद. तुम्ही जेन्ना मेळपाक गेल्ले तेन्ना सीएमान कितें सांगलें? सीएमान चांगलें आमी ताका निवेदन दिलें आमी 4-5 जाण आशिल्ले आमी निवेदन दिलें ताणें सांगलें आपूण ताजेर हें करता म्हणून उलयता म्हणून. उलयता म्हणल्यार सुटावो कसो कितें आश्वासन दिलें तुमकां की आनी म्हणल्यार तुमी कितें आश्वासन कितले दीस जाले निवेदन दिलें आतां? सादारण 7-8 दीस जाले फाटल्या शेनवाराक दिलें आमी निवेदन. कसो कितें सुटावो जातलो म्हणून सांगला? ताणें वेवस्था करता म्हणून सांगलें आतां कशें आसा हॉटेलाक एक 50% अशें म्हणून ताणें दिल्लें आसा न्ही तशें कॅटराकूय ताणें वेवस्था करता म्हणून सांगलें. 50 to 70% कितें तरी वाड केल्ली आसता हॉटेलांक सो तशें कितें तुमकां हें केल्लें आसा? आमकां अजून मेरेन आमचो मेळना सिलिंडर मेळना आमकां. पण त्याच बरोबर ब्लॅकानूय भरपूर सिलिंडर विकले गेले वयता हेजे विशीं तुमकां कितें म्हायती आसा काय म्हणून? ना ताचे विशय आमकां हें कांय ना. कारण एखादो सिलिंडर समज आयज 1000 मेळटा जाल्यार 2-3 हजारान ब्लॅकान विकलो गेलो वयता म्हणटा. ना ताचे विशय आमगेलें कांय हें ना आमचे कडेन जे आतां दुसरें ऑप्शन म्हणटकूच आमी ते थोड्यो लाकडाच्यो ज्यो हें आसा पळय भट्टी त्यो हाडून आमी सद्याक इतलें इल्लें करता पूण आतांचे जे शेफ जे कूक आसा पळय ताचेर काम करपाक तयार ना. एक कॅटरिंग ऑर्डर म्हणल्यार कितले जाय पडटा तुमकां सिलिंडर? ही कॅटरिंग म्हणजे एक सादारणशे एक 4 तरी मिनिमम हे जायत पडटा लायव्ह ऑर्डर आसा तो एडिशनल वता. कितले आहा टोटल मेंबर्स तुमचे संघटने कॅटरर ओवरऑल? आमचे सादारणशे 52 सुमार आसा. तेच्या भायरूय आनी आसतले कॅटराचे रजिस्ट्रेशन? ते रजिस्टर जावंक सो आतां तुमकां 4 लाख जाले तर तुमी एटलिस्ट कितली डिमांड करता काय म्हणटा सीएमान म्हणल्यार तुमी कितें म्हणटा आतां तुमकां 4 काय परत 4 अशें मेळचे ना सो कितली अशी मागणी आहा तुमची काय म्हणटा सध्या? 50% सुद्दां आमकां मेळ्ळें जायत न्ही जाल्यार आमची वेवस्था जातली कारण आमी आतां कस्टमरांक सुद्दां आमी आमच्या कस्टमर आसा पयलींची ताणें आमकां बुकींग करून एडवान्स दिल्ले आसा तांकां सुद्दां आमी फोन करून सांगिल्लें आसा की बाबा लायव्ह कावंटर जे आसा न्ही ते मातशें हें करचें म्हणून कटर करचें. म्हणजे आतां एकूय सिलिंडर तुमकां मेळना म्हणटा? ना सद्याक आमकां कॅटरलाक सिलिंडरच मेळना ही परिस्थिती आसा. कशें मॅनेज करतलो? तेंच न्ही आतां चुलीचेर आनी हाचेर आनी बारीक बारीक ऑर्डरी आतां घेवपाच्यो बंद केल्ली आसता ऑर्डरीच घेवपाची बंद केल्ली आसता. कितकें अशें लुकसाण तुमी एक्सपेक्ट अशें जर सिच्युएशन जर उरलें एज ओवरऑल बिजनेस म्हणून तुमकां इंडिविज्युअलाक कितकें लुकसाण जावपाक शकता? इंडिविज्युअलायज म्हणजे कशें आसा आतां जे मनीस जे आनी आमचे कडेन कामगार जे आसा पळय तांकां जर वेवस्थीत दवरतले जायत न्ही जाल्यार कांयच न्ही म्हणल्यार आमकां म्हयन्याक 4-5 लाख एक हें आसा जी तांची वेवस्था करतले जाल्यार.